नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत मुखेलमंत्र्यांच्यो वेगवेगळ्यो घोशणा. ट्रॅक केंद्राचें उक्तावण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. काणकोणा खातीर सुसज्ज प्रशासकीय इमारत बांदपाचें मुखेलमंत्र्यांचें उतर. देखो अपना देश लोकांची पसंती 2024 मोहिमे खाला पोर्टलाचेर लोकांनी दाखोवची आपली पसंती पर्यटन मंत्रालयाचें आवाहन. आतां पुराय खबरो. कॅन्सर, ब्रेन स्ट्रोक, अल्झायमर तशेंच हेर गंभीर दुयेंसाचेर उपचार घेवपी दुयेंतींची कुयदाद घेवपी खासगी केंद्रां तशेंच संस्थांक सरकार म्हयन्याक 2.5 लाख रुपया दितले अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. पॅलेटिव्ह केअर सेंटरा खातीर सरकारान आर्थीक मजत दिवपी ही खासा येवजण चालीक लायल्या. ह्या केंद्रांनी कमीत कमी 20 दुयेंती आसपाक जाय अशें तांणी सांगलें. मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. चवथीच्या फाटभुंयेर सरकार अंदूय ऑनलायन पद्दतीन गोवा बाजार सुरू करता अशी म्हायती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. goabazaar.com तशेंच चवथ बाजार ह्या संकेतथळाचेर वचून गोंयकारांक चवथीचो फराळ तशेंच माटोळेक लागपी 14 वस्तू विकत घेवपाक मेळटल्यो. ह्यो वस्तू घरपोच डिलिव्हरी जातल्यो अशी म्हायती तांणी दिली. हे शिवाय मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत येरादारीची खासा यंत्रणा चालीक लावप, मायनिंग, वेगवेगळ्या खात्यांची कंत्राटी पद्दतीचेर नोकर भरती मंजूर दिल्ल्याची म्हायती तांणी दिली. राज्यांतल्या वाडटी कोयंडी आनी अपघाताचेर नियंत्रण दवरपा खातीर येरादारी पुलीस विभागा वतीन गुगल मॅप आनी ड्रोनाची मजत घेवन ट्रॅक हें केंद्र स्थापन केलां. ह्या केंद्राचें उक्तावण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. सोरो पिवन धुंद जावन गाडी चलोवप गोंयकारांनी बंद करचें आनी स्वता मदीं सुदारणा हाडची. रस्त्यावेल्या हेरांचो जीव म्हत्वाचो आसता हें मतींत दवरचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. आल्तिनो पणजी हांगा येरादारी पुलीस विभागाच्या कार्यालयांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीक पुलीस महासंचालक आलोक कुमार, महानिरीक्षक ओमवीर सिंग बिश्नोई, अधीक्षक राहुल गुप्ता आनी येरादारी संचालक पी. अभिषेक हजर आशिल्ले. राज्यांत प्रत्येक दिसा एका तरी अपघाती मरण येता. हातूंतले चडशे 50% अपघात हे स्वयं अपघात आसतात. सोरो पिवन धुंद जावपी वाहन चालकांच्या बेजबाबदारपणाक लागून निश्पापांचो जीव वता. देखून राज्यांत ह्या नव्या स्थापन केल्ल्या ट्रॅकाक लागून येरादारीची घसमुड्डी जाल्यार ती सोडोवपाक आनी अपघाताचेर नियंत्रण दवरपाक मजत जातली अशें मुखेलमंत्री उलयले. हाका लागून पुलीस गुगल मॅप आनी ड्रोन आनी सोशल मिडियाची मजत घेतले. ह्या ट्रॅक केंद्रांत पुलीस 24 तास तैनात आसतले. गुगल मॅपाचेर येरादारीची कोयंडी दिसल्यार त्या भागांतले पुलीस निरीक्षकांक ह्या केंद्रा वरवीं म्हायती दितले. सोशल मिडियाचेर येरादारीची घसमुड्डीचो व्हिडिओ वा फोटो दिसल्यार ताची दखल ह्या विभागा वरवीं घेतले आनी संबंदीत पुलीस स्थानक निरीक्षक येरादारी निरीक्षकाक दिल्ल्या म्हायती उपरांत तांच्या मुखावेल्या कारवायेची आनी वेळेची नोंदूय दवरतले अशें हे विशीं येरादारी पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी म्हायती दिली. कांसावलेचे जोझफ फ्रांसीस परेरा हांकां सिटीजन अमेंडमेंटशीप एक्टा वरवीं भारतीय नागरिकत्व आयज गोंय सरकारान दिलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तांकां आयज औपचारीकरित्या हें नागरिकत्व दिलां. हे कार्यावळ पर्वरी मंत्रालयांत जाली. भारताक स्वातंत्र्य मेळच्या पयलीं ते शिक्षणा खातीर पाकिस्तानांत गेल्ले. थंय ते कराची हांगा राबितो करताले. मात सध्या ते गोंयांत कांसावली हांगा तांच्या घरकान्नी वांगडा राबितो करताले. मात तांचे कडेन भारतीय नागरिकत्व नाशिल्लें. जोझफान अर्ज केल्या उपरांत सिटीजन अमेंडमेंट एक्टा वरवीं हे भारतीय नागरिकत्व दिलां अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. भारतीय नागरिकत्वा खातीर अर्ज करपी ते एकमेव जावन आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. पाकिस्तान, बांगलादेश आनी अफगाणिस्तानांतल्या हिंदू, सीख, ख्रिश्चन, बुद्ध आनी जैन धर्मांतल्या लोकांक ह्या कायद्या वरवीं भारतीय नागरिकत्व दिवपाची तरतूद आसा अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. काणकोणा खातीर सुसज्ज अशी प्रशासकीय इमारत बांदपाची घोशणा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केल्या. काणकोणच्या दौऱ्या वेळार काणकोणांतल्या वेगवेगळ्या खाते मुखेल्यांची बसका घेवन तांच्या कार्यालयीन समस्यांचो आढावो तांणी घेतलो. हे वेळार सभापती रमेश तवडकार हजर आशिल्ले. मुखेलमंत्र्यांची थेट कर्मचाऱ्यां कडेन संवाद साधलो आनी कामकाजाची म्हायती घेतली. जनतेक बरी सेवा दिवपाक कार्यालयांत कसल्यो सुदारणा करप गरजेचें आसा हाची म्हायती तांणी घेतली. कांय कार्यालय दुसरे कडेन हालोवपाचो निर्णय ह्या बसकेंत घेतलो आनी सुवात निश्चित करून थंय स्थलांतर करपाक फावो ती तयारी करपाचो आदेशूय तांणी दिलो. कला अकादमींत खेळां प्राधिकरणान राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार राज्यांतल्या उत्कृश्ट कामगिरी करपी खेळगड्यां खातीर बक्षीस वितरण कार्यावळ घडोवन हाडली. खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांच्या हस्तुकीं हें बक्षीस वितरण जालें. आपल्या आयुश्यांत येवपी टिका, वाद, आव्हानांक फुडो करून आंगार येवपी प्रतिस्पर्ध्यांक खेळाडू आपल्या शिंगार घेता तेन्नाच तो खरो चॅम्पियन थारता अशें तांणी म्हळें. 37व्या सर्तींत तुमी पदकां मेळयलीं म्हणजे कार्य सोंपलें ना, तर आतां खऱ्या अर्थान खेळाजीण प्रवासाक सुरू जाला हाची जाणीव दवरून वाटचाल करप गरजेचें आसा अशें तांणी म्हळें. खुबशे खेळगडे सर्त आसता तेन्नाच सराव करतात, पूण सर्त आसूं सराव चालू दवरप गरजेचें आसा. जेन्ना खेळगडो आपलो कलागूण दाखयता तेन्नाच सरकार मजत करपाक शकता. जो मेरेन स्वताक सिद्ध करिना तो मेरेन मान्यताय मेळना अशें तांणी मुखार म्हळें. खेळ हो फक्त पयशां खातीरूच न्हय तर गोंयचें आनी देशाचें नांव परजळीत करपाक खेळप गरजेचें आसा अशें तांणी मुखार म्हळें.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक पर्यटनाक उर्बा दिवपा खातीर देशांतल्या पर्यटन थळांक लोकांची ऑनलायन पसंती घेवपी देखो अपना देश लोकांची पसंती 2024 ह्या मोहिमे खाला भारत सरकाराच्या माय गो पोर्टलाचेर वचून लोकांनी आपल्या आवडीच्या पर्यटन थळाक पसंती दाखोवची अशें केंद्रीय पर्यटन मंत्रालयान मागलां. ही मोहीम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या कल्पनेंतल्यान मुखार आयल्या. ह्या मोहिमेची म्हायती सामान्य लोकांमेरेन पावची म्हणून राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळेंतल्या शिक्षकांनी, विद्यार्थ्यांनी आनी पालकांनी फुडाकार घेवचो अशें पर्वरेच्या शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन सगळ्या शाळांक धाडिल्ल्या कळोवणेंत म्हळां. दिवचलच्या केशव सेवा साधना ह्या खासा भुरग्यांच्या शाळेच्या उडान पंगडांतल्या 3 भुरग्यांची राष्ट्रीय सर्ती खातीर निवड जाल्या. विभा काणेकार, रुद्रेश गाड आनी यश कळंगुटकार ह्या विशेष भुरग्यांची पॅरा विभागांतल्यान राष्ट्रीय सर्ती खातीर निवड जाल्या. 31 ऑगस्ट आनी 1 सप्टेंबराक अयोध्येत ही गीत गायन सर्त जातली. शाळेची शिक्षिका डॉ मंजिरी दत्तप्रसाद जोग हांच्या संकल्पनेंतल्यान उडान ह्या संगीतमय कार्यावळीची निर्मिती केल्या. आतां मेरेन उडान पंगडान गणेशोत्सव, रामनम अशा कार्यावळींनी आपली कला सादर करून लोकांची काळजां जिखल्यांत. झुजांतल्या दिग्गज आनी वीर नारी हातूंत सेविका आनी वीर मरण सैनिकांच्यो विधवा हांकां सैनीक कल्याण पणजी विभागा वतीन भोवमानीत केले. 360 माजी सैनीक आनी तांच्या घरकान्नी वांगडा हेर कुटुंबांतले लोक कार्यावळीक हजर आशिल्ले. 12 ऑक्टोबर 2007 रामचंद्र शिंदे ऑपरेशन रक्षकांत शहीद जाल्ले. तांकां शौर्य चक्रान तर तांची आवय ताराबाई शिंदे हांकां वीरमाता म्हणून भोवमानीत केले. 2000 वर्सा शहीद जाल्ल्या नरेंद्र मयेकार हांकां मरणोत्तर कीर्ती चक्र प्रदान केले. तांची घरकान्न निहा मयेकार तशेंच शहीद तुकाराम गांवस हांची घरकान्न लिलावती गांवस हांकांय वीर नारीन भोवमानीत केले. गोवा तियात्र अकादमीन दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिरात 4थ्या अखिल गोंय आंतर महाविद्यालयीन आनी उच्च माध्यमीक शाळा तियात्र सर्त 2024-25 आयोजन केलां. आयजसावन सुरू जाल्ली ही सर्त 4 सप्टेंबर मेरेन चलतली. दनपारां 3:30 कला आनी संस्कृती संचालक सगूण वेळीप आनी कला अकादमीचे सदस्य सचीव अरविंद खुटकार हांणी उक्तावण केलें. आयज एस धेंपो वाणिज्य महाविद्यालयाचे उट्टा तो बुट्टा तियात्र जालें. फाल्यां कार्मेल बायला कला वाणिज्य महाविद्यालयाचे चूक कोणाची तियात्र सादर जातलें. गोंय विद्यापीठाच्या शणै गोंयबाब भाशा आनी साहित्य महाशाळेंतल्या मराठी विभागान लोकसाहित्य दीस मनयलो. पारंपारीक खाद्य महोत्सव आनी लोकगीत गायन सर्तीचें आयोजन ह्या वेळार केलें. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरी म्हणून लोकसाहित्याची अभ्यासक पौर्णिमा केरकार आशिल्ली. गोंयचे उदेंते तरणाटे मुष्टियोद्धा लक्ष्मी लामाणीक आगामी ASBC आशियाई कनिश्ठ आनी शाळेंतल्या भुरग्यांच्या आनी शालेय चले चलयो मुष्टियुध्द सर्तींत भारताचें प्रतिनिधित्व करपाक वेंचलां. ही म्हत्वाची सर्त 27 ऑगस्ट ते 10 सप्टेंबर मेरेन संयुक्त अरब अमिरातींतल्या अल एन शारांत जातली. लक्ष्मी भारताच्या 30 सदस्यीय पंगडाचो भाग आसून तातूंत 15 चले आनी 15 चलयांचो समावेश आसा जे आशिया खंडांतले आसात, जे सर्वोत्तम युवा बॉक्सर्सांच्या सर्तींत खेळटले. ह्या प्रतिश्ठीत सर्ती खातीर लक्ष्मीची निवड तिच्या 3ऱ्या सब ज्युनियर चले चलयो नॅशनल मुष्टियुध्द चॅम्पियनशिपांत तिणें केल्ल्या उत्कृश्ट कामगिरीक लागून जाली. ते ताणें भांगरा पदक मेळयिल्लें. निमणे फेरयेंत ताणें चंदीगडाच्या नितीक उत्कृश्ट कुशळटाय आनी रणनितीन हारयल्लें. राष्ट्रीय चॅम्पियनशिपांतल्या ताच्या यशाक लागून ताची निवड आर्मी स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूटान जाल्या आनी आतां आशियातल्या ह्या म्हत्वाच्या खंडीय सर्तींत लक्ष्मी उत्कृश्ट मुष्टियुध्द खेळगड्याक फुडो करतले. उजो पालोवपी दळान आपल्या जवानांक हुंवाराच्या घडणुका वेळार करपाच्या बचाव कार्या संबंदीत प्रशिक्षण दिवपा खातीर 31 ऑगस्टाक मांडवी न्हंयत दिवाळी जुंव्या लागीं सकाळीं 7 ते 11 वरां मजगतीं प्रशिक्षण सरावाचें आयोजन केलां. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक पावर बोट चलोवप, जीव वाचोवपाचें तंत्र आनी हेर प्रशिक्षण दितले. ते खातीर मांडवी न्हंयत वयल्या उदकामार्ग क्षेत्रांतल्यान येरादारी करपी सगळ्यो बार्जी, प्रवासी लॉन्ची, क्रूज बोटी, उदकाखेळ बोटी, पनेळ, फेरी बोटी, नुस्तेमारी बोटी आनी हेर यांत्रिकी आनी बिन यांत्रिकी नाविकांनी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांच्या प्रशिक्षण सरावाक कसलीच आडखळ येवची न्हय म्हूण ह्या काळांत बारीक नदर दवरून सवकासायेन येरादारी करची आनी गरज पडल्यार सुरक्षीत अंतराचेर थांबचें. तशेंच गस्तीचेर आशिल्ल्या बोटी वयल्यान तांबडो बावटो दाखोवन दिवपा येवपी सुचोवण्यांक पाळो दिवचो अशें कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स खात्यान कळीत केलां. गोंय राज्यांत उद्देग वेवसायाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर गोंय गुंतवणूक प्रोत्साहन आनी सुविधा मंडळ हें गोंय सरकारची राज्य नोडल एजन्सी आसा. मंडळा वतीन राज्यांत बिझनेस रिफॉर्म्स एक्शन प्लॅन म्हळ्यार BRAP अंतर्गत सुदारणांची अंमलबजावणी करतात. देशांत आनी संबंदीत राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी बिझनेस इकॉनॉमिक्स इकोसिस्टम वाडोवपा खातीर उद्देग प्रोत्साहन आनी अंतर्गत वेपार म्हळ्यार DPIIT विभागान वेवसाय सुलभता 2024च्या अंमलबजावणी खातीर खासा निर्देश जारी केल्यात. ह्या निर्देशा प्रमाण गोंय सरकारान G2B सेवा इकोसिस्टमा प्रमाणात बदल केल्यात. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत मुखेलमंत्र्याच्यो वेगवेगळ्यो घोशणा. ट्रॅक केंद्राचें उक्तावण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. काणकोणा खातीर सुसज्ज प्रशासकीय इमारत बांदपाचें मुखेलमंत्र्याचें उतर.
देखो अपना देश लोकांची पसंती 2024 मोहिमे खाला पोर्टलाचेर लोकांनी दाखोवची आपली पसंती पर्यटन मंत्रालयाचें आवाहन. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.